घर आसा हांव सगळे बांदून दिताय सगळे करून दिता पण तुमका खंयतरी आता शिफ्ट करता कळ्ळें हांगासर तुमका रावंक मेळचें ना हांगासर खंय भाड्याक रूम बी हवे खंयसर भाड्याक रूम आहा न्हू जाल्यार तुमचें सामान घ्या आनी तुमी ह्यासर रावात की हांगासर समज काम चालू आसतना तुमकां हांगासर रावंक मेळचें ना कळ्ळें वागडा गेला आता वखत केले वाटते गे पाहून गेले म्हाका म्हाज्याकडे केन्ना येवंक ना तुमी केन्ना माझ्याकडे येऊन रुपये आत्ता दिला म्हाका बस स्टँड सर असले ते बांबोळे माझे अशीच सर मेळपाक येवपाचे तुमच्या बांबोळे अशीच बोलून जाले भुरगो आमकां गावलो वळखीचो घुसो बाबडो मदत करता आत्ता 500 रुपया दिले आपल्या बॉल्सांतली काडून बाटली दिले असू न्ही रडा नाका हांव करता तुमकां सगळं नोकरी झाली पळय म्हाजे घर हांव करता आमी भाड्याक कामाक वयताले माझ्याकडे केन्ना येवन वचोंक जाय आसलें तुमी न्हू म्हाका कांयच खबर ना तुमची सांगूंक जाय वॉर्ड मेंबरानूय सांगूंक ना कोणी सरपंचानूय सांगूंक ना कोणीच सांगूंक ना काल येतले टायमार न्हू ते आपले सांगत ना कितें सांगल्यार आमी कानार घालतले सांगूंक जाय म्हाका सांगलेलें हांवें आतां कितल्या लोकांक घरा बांदून बी दिता आनी मेळटा आमकां डेली मेळटा म्हाका आणि वानर येऊन सता येतात सगळे सगळं फोडून घालतात सगळे ओके हांव हे करून दिता बोलता नाही पण सगळी माती घालता घरान सगळी माती तू नोकरी जायना का पाहून ही आई तुझी ही आई तुझी ही तुझे एखादा जेवणाक बी सगळी माती पडटाली सगळी सगळी माती पडा ते फाटले सगळे भिंत गोणे पडून ते भिंत मोडलेली भिंत मोडले ते मातयेन आता पॅक केला ते खडपा पडली फाटली फाटल्यान खडपा आसात ती तिचे एकट्याचे लग्न झाले हय एकट्याचे लग्न नाही का पयलीं कामां आसता तुम्ही शिरी गेला रावताले शिरी बी तुमचं असं शिरी बी ते सगळं इथं बांधून दुखा काय भिया नका तू सायडीक राहतो बस रावता काय तू कलांगूट ना आता भाड्याक रावतले रडा ना आता खुश सांग रडा ना भिया नाका तू हांव करता फुल सपोर्ट करता काय वळखीचं पेशंट गेले न्हू असोच कोणी वळख गरज पडली म्हाका सांग तुका नमस्कार आयज हांव मानशे वाड्यार आसा आनी कोरगांवा आयज ही खऱ्यांनीच दुखाची गोश्ट आहा जी आयज म्हाका पळोवनूय खूब दूख दिसलें जेन्ना हांवें तो व्हिडियो पळयलो कित्याक म्हाज्या गांवांत अशें आहा जाल्यार म्हाका आजून कोणी सांगूंक ना कित्याक हे अशें म्हाजे विचार जालो आनी जेन्ना हांवें वॉर्ड मेंबराक आनी आमच्या सरपंचाक फोन करून विचारलें जाल्यार तेंच्यांनी म्हाका कांयच सांगूंकूय नासलें तेका लागून आयज हांगासर जेन्ना मागीर काल हांवें सांगलें तेन्ना आयज हांगासर हांव सकाळी फुडें पावलो ते सगळे आयज आमच्या कोरगांवचे सरपंच आसा सरपंच आहा आमचो तशेंच आमचे डेप्युटी सरपंच तशेंच आमचे मेंबर्स आनी तशेंच म्हाजे बरे कार्यकर्ते आयज सगळे हांगासर येयल्ले आसा जे आयज खऱ्यांनीच तांकां गरजेची कोणी तरी ताका हात दिवंक जाय आसलो तर आयज हांव तांकां हात म्हाजो दितलो आनी तांकां हांव हें जें पळय घर आसा तें घर तांकां सगळें बांदून दितलो घर बांदूनूय न्हू तांकां पोटा खातीरूय तांकां सपोर्ट जाय ती आयज कामाक ना आनी कामाकूय वचना खंयसर ताका आनी ती जाणटी आहा ताका लागून तेंचो कितें आहा पळय सपोर्ट तितलोय हांव तांकां सपोर्ट दितलो
घर बांदून तांकां आतां ऑलरेडी सांगलेलें आहा हांगासून तांकां शिफ्ट करता कित्याक जेन्ना घर बांदता तेन्ना तांकां हांगासर रावंक मेळचें ना ताका लागून तांकां एक भाड्याचो रूम करून तांकां थंयसर शिफ्ट करून तेंचें घर हांव एज फास्ट तेंचें हांव स्टार्ट करतलो काम आनी करून दितलो कित्याक हांवें जेन्ना पेडण्यान हांव भितर सरलेलो तेन्ना म्हाजो विचार असोच आसलेलो की गरीबाक पयलीं पावपाचो आनी गरीबाचो साथ पयलीं दिवपाचो तो आयज हांव म्हाजें काम करीत आसा ज्या पासून हांव आमच्या पेडण्यान भितर सरला त्या पासून हांवें खुबश्या लोकांक अशें हेल्प सपोर्ट दिला आनी घराय बांदून दिल्लीं आसा ती आतां तितूंतलें हें एक आसतलें घर जें आयज तांकां खऱ्यांनीच गरीबाक गरज आहा एक घर म्हणटा तें सदांच हे पयलें हें आसता कित्याक आयज घर ना जाल्यार मनशाक आनी कांय हें ना ताका लागून जे पळय तांकां कितें सपोर्ट जावं तो हांव तितलोय सपोर्ट तांकां करपाक फुडें रेडी आहा. ओके सांग आमकां तुझी खबर नसली काय खबर नव्हती माझा घर बघून मी फाल्या पावसान खंय झाला बरोबर म्हाका कोणती तुमची आधार म्हाका आनी कोणाचो भाव ना बहीण ना हे आता बहीण 16 वर्सां जाली भुरगें ना हां आता 2 वर्सां जाली हे भुरग्याक 16 वर्सां लग्नाक भुरग्याक आता ती शिक आता तर मालिक नाही आता काय करू मालिक खेळता जाता आयज आमदार येयलो काय सांगचो ते तूं उशा आयज आमदार येयला तुमकां मेळपाक मी कितें तुमकां आता काय सांगा म्हाका निरंग दावा करता येऊ न्हू आनी चेडूं आसा बांदून दिता म्हाका तुमकां झालं आनी काय येत ना बांदून दिता तुका भियो नाका माझी आणि एक अशी भला माझ्यासारखी येली हे पण आता हिरवं कशी आहे भियो नाका तुमी हांव बांदून दिता तुका तूं तुम्ही एक काम करा आयज शिफ्ट करात आता तू सगळें तुजें आहा कितें आहा तें पॅक कर आनी तो खंयसर तुका दाखयतलो बाई थंयसर वचून राव तुमी सगळीं जाणां रावा ओके तुमकां खूब आगबरी आसा आमी जाका वचना माती भिंती कोसळटात बांदून सगळें आतां आमदारान सांगला मगे हां बरें आमल्यान सांगलें आमी आतां खोशी आसा ओके तो आधार ना ते गव्हर्मेंट मागता तेजे आधार मागता उपकार मागता ते आमकां घर बांदून दिवपाचें मोठी बांदून दिवपाची आमदारान सगळ्यान फुडें सरपंच तेंचो आमकां आधार आनी तेचे आमकां उपकार आमदारान आतां तुमकां कितें सांगलें गे आमकां बांदून दिता सांगलें आमकां खूब खोशी जाली म्हाका बांदून दिता म्हटल्यार आमी टेन्शनान आसले आमी कशी करतली घरान पावसान सगळें उदीक वता न्हिदोंक लागूना आतां आमदार आमकां फुडार आहा तेचे देव बरें करूं म्हणटा आमी आमकां बांदून दिवं न्ही इतलें मागता आनी तांकां जिवन सुशेगाद सगळ्यांक दवरूं न्ही तुमच्या जीवनात आरोग्य लागीं तांकां बी सुशेग दिवं न्ही सगळ्यांक आमकां आमदाराचे धीर दिलो म्हाका आमदारीत आमकां धीर दिसलो माझ्या हातीन काय समजून आता पळय वर दिवंक माझा हात पावा ना जाल्यार तुमकां टॉयलेट करया कितले सर वयतले घराचे बांदतना 1-1.5 म्हयनो 2 म्हयनो आमचे जुने घर ते रावता तुम्ही आमच्या घराकडे आमच्या घरा हय बाथरूम टॉयलेट सगळे हय कितको पुरतो आयजकाल तुम्ही पयलीं हांगासरली दुसरे कडेन रावा कळ्ळें तुका जाल्यार काम करूंक मेळटलें हांगासर बडबड करतली मागीर सांगताय का बरें पैसे ना तिका सजमाय तुमकां आमचे आसा जुने घर न्हू रूम टॉयलेट बाथरूम सगळे आहा हितून जुने घरात गो थंय तुमी रावता रावा जर तुमकां लागीं हे मेळटलो काल आम्ही अत्यंत वाईट एक व्हिडिओ काल बघलो याचा व्हिडिओ कोणी व्हायरल केलं आमच्या मीडियान आणि वाईट परिस्थिती त्यांची बघून अशी दिसता की ह्या परिस्थितीत आम्ही सुद्धा बाहेर सरलेले असली ही परिस्थिती मी स्वतः बघलेली ह्या परिस्थिती काय ही अशी आणि आज आम्ही सुद्धा आज विजिट दिवपाक काल म्हाका निवृत्ती सरान भाईन सुद्धा फोन केल्लो सर रात्री आणखी सकाळी तुम्ही म्हटल्यार 10:30 आमी पावतले पण आमदार रातच्यान म्हाका कॉल करीत हा की ना मातशें बेगीनच वचूंक जाय आमकां म्हणून ती परिस्थिती खूप बिकट आसा थंयसर म्हणून आम्ही सकाळी आज बेगीन हांगा पावले पूण ही परिस्थिती अशी बघून दिसता की खूप तांकां त्रास जालेलो कोणाक खबरच ना म्हाका दिसता कोणी सांगकय ना फुडें आमदाराक पूण आमदारान आयज आमकां आश्वासनय दिल्या की तांकांय आश्वासन दिलें की आपल्या खर्चान बांदून दिता आनी हांव भाईचे धन्यवाद म्हणटा कित्याक ती ह्या एक असल्या एका परिस्थितीत कोणी प्रोपोगंडा करपाचो ना राजकारणाचो प्रोपोगंडा करपाचो ही एक हेल्प आहा आनी ही हेल्प अशी करपाची आमदारान आनी आमदारान करते म्हणून आमकां आश्वासन दिलेलें हांव आमदाराचे धन्यवाद म्हणटा आनी थँक्यू म्हणजे खूप जुने घर आसा हे पयलींचे मातयेचे घर हे ताका लागून आतां म्हाका दिसता ते पावसात अशेंच रावले जाल्यार ते मातशे चड डॅमेज जातले सरांक
ते मेसेज करून पाहिलो आनी सर हांगा ताटलीन येयले आनी तांकां हेल्प करता म्हाकाय बरें दिसलें कित्याक गरिबाक सदांच सर प्रोत्साहन फुडें सरतात हांवें तेंच्या नागजरे त्या खूब जाणांक घर बांदून दिले सरांनी आनी आमच्या ते मायनात पावले आनी खरोखरच सरांनी हे तांकां उपकार करून घर बरें बांदून दिवपाचें आनी आमच्या मानशेच्या वाड्यार हे नांव सरांचे फुडें येवपाचें अशें म्हाका दिसता कित्याक सर सदांच गरिबांक फुडें सरता हांवें पयलीं पासून आयकलें सरांचें पण आज प्रत्यक्ष म्हाका आमच्या वाड्यार येवन सरांनी कितें करून दाखयलें म्हाका खरेंच मना पासून बरें वाटलें खरेंच सर तुमचे खूब आभारी आसा म्हाका एक बरें दिसलें की सरा सारको माणूस की आयज म्हाका इतले जे आयज राजकारण पळयलें पण जर गरिबांचो विचार करपी जर जाल्यार सर आसात हांवें नागजर पासून ते वारकण पर्यंत तर कोरगांव पर्यंत हांव पळयतां ज्यांनी तेणी मदत केलेली आहे घराक ती घराक अशी मदत न्हू की बाबा नळे दिले आनी दिले मदत न्हू तो पूर्णपणे सरान आज पर्यंत हांव पळयतां घर बांदिसर तेणी पूर्णपणे तयार केलेले आहा घरा आयज एक वारकणां एक चालू आहा तशेंच आयज सरान तेंचो पयलीं विचार कितें केलो तो तांकां खंय शिफ्ट करपाचो विचार केलेलो आसा हेंच म्हत्वाचो आहा आनी घर सो हें उबें करपाक तेणी जो आयज फुडाकार घेतलेलो आहा सरान ते म्हाका एक बरें दिसता कारण सराच्या फाटीं सदांच आमी सदांच आसतले कारण तो जो विचार करता बारीक लोकांचो तोच एक मोठो आहा आनी बारीक जे गोश्टींचेर तो आयज बारीक विचार करून जो आयज हांगासर येयलेलो आहा आयज ताका सकाळ फुडें येवन कितें करपाक जाय आसलें तर तेंचो विचार करून हांगासर येयलेले आसा सर ते खरेंच तेंची परिस्थिती कितें आहा ती आनी हांव एकच मागता सराक सुद्दां म्हणटा ज्या बारीक लोकांचो विचार सरान करपाचो आनी सदांच तुमच्या लोक फाटल्यान जे गरीब लोक जो आसा तो सदांच तुज्या फाटल्यान आशिर्वाद आसतलो आनी हेज्या फुडें आमी सदां तुज्या फाटीशी सदांच रावतलो कारण ज्या गरिबाच्या फाटल्यान रावता थंय दिवाकर हे